सरकार आणि सरकाराची पोकी आश्वासनां मेळत थंय आयकुपाक मेळटात। तुयेकारांक तांचो प्रत्यक्ष अनुभव आयला। तुये वाठारांतलो इलेक्ट्रॉनिक सिटी प्रकल्प 8 वर्सां जालीं कळमेत पडला। आतां हो अदानी, अंबानी वा हेर खंयच्याय कंपनीच्या घशात घालपाक तर दवरूंक ना मूं पेडणेकारांक प्रश्न सतावपाक लागला। मोपा, आयुष हॉस्पिटल, इलेक्ट्रॉनिक सिटी ह्या सारकिल्ल्या व्हडल्या व्हडल्या प्रकल्पां खातीर गरिबांच्यो जमनी सरकारान कमी दरान घेतिल्ल्यो, पूण थळाव्यांक ताचो कसलोच फायदो जालो ना। पेडणेच्या प्रकल्पांत शेजार राज्यांतले लोक हाडून भरल्यात। सरकारान जमनीचो सौदा केला। मुख्यमंत्र्याकडल्यान व्हडलीशी अपेक्षा ना, तरीकय ताणें दखल घेवची, ना जाल्यार पेडणेकार रस्त्यार देंवतले। उमेश तळावणेकरान शिटकावणी दिल्या। सरकारान ह्या प्रोजेक्टा खातीर 6 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन घेतल्या। मोपा एअरपोर्टा खातीर सरकारान 90 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन घेतल्या। जे आयुष हॉस्पिटल आहा थंय लोकांची, शेतकऱ्यांक जी स्पोर्ट्स सिटी आसली त्या खातीर जागा घेतलेली। ती स्पोर्ट्स सिटी सायटीक दवरली आनी थंय आयुष हॉस्पिटल उबारले। पण हे जे प्रोजेक्ट हाडले तेतून पेडणेकारांक कितें फायदो जालो? थंय आयुष हॉस्पिटलान चड सगळो स्टाफ आसा तो महाराष्ट्रांतलो सरकारान भरला। एअरपोर्टार सुद्धा सगळे महाराष्ट्रातले स्टाफ चल्ला। आयज इलेक्ट्रिसिटी हांगासर जे केले सरकारान पळय, हयसर सुद्धा ते टेक्निकली सांगतले ते कोर्स केल्ले आमचे कडेन कोण ना आनी ते बी महाराष्ट्रातले लोक हाडटले। पण हे गरिबांचे जे जमनी ह्या सरकारान घेतले कमी दरान, तांकां सरकारान कितें दिला हो व्हडलो प्रश्न आसा। आयज आमच्या धारगडीन जी हावजिंग बोर्डाची जी जमीन आसा ती सुद्धा जमीन आयज जियोमाराक दिवपाचो सरकाराचो प्रयत्न आसा। जे सावळवाड्या एकूच स्टेडियम घेतलेलो आमच्या पेडण्यांतल्या भुरग्यांक खेळपाक, तो स्टेडियम सुद्धा सरकारान जियोमाराक भाडेपट्टीचेर दिला। म्हण ही जी प्रशासनाचो वापर करून लोकांक मारून झोडून जी सरकार जमीन ह्या कंपनीक दिवपाचो प्रयत्न करता आणि ते सगळे कंपनीक विकल्या सरकारान जमनी। आयज म्हाका संशय येता ह्या इलेक्ट्रॉनिक सिटीच्या जागेचो, हे बी अदानी अंबानीक जा खंयच्या कंपनीक सरकारान विकपा खातीर हो डिले प्रोजेक्ट केला आसतलो। आयज सरकार ही जमनी घेता घेता आमच्या लोकांच्यो आनी कोणाक तरी एका कंपनीच्या घशात घालपाचो प्रयत्न करता आणि हे स्थानिक आमदार आहा ते सगळे मूग गिळून उगी आसा। आयज आमी आसा इलेक्ट्रॉनिक सिटी तुये गावाच्या सायटीचेर। ही सायट 2014 पासून सुरू जाल्या। ही सायट अजूनही हेचे कम्प्लिशन जायना। ह्या 8 वर्सां पासून हे काम सगळें रेंगाळलेलें आसा। बरोबर जेन्ना पंतप्रधान नरेंद्र मोदी त्यांच्यानी मोपा एअरपोर्ट आणि इलेक्ट्रॉनिक सिटी यांचं इनॉग्रेशन ऑनलाईन केलं। तालिगांवसून ऑनलाईन इनॉग्रेशन जाल्लें, पण सांगपाक दिसता की मोपा एअरपोर्ट सुरूय जालो, स्टार्ट जालो, कंप्लीट जावन सुरूय जालो, ते ऑलरेडी सगळे फ्लायट्स बी रेडी जाले। पण इलेक्ट्रॉनिक सिटी अजूनही तशीच आसा। इलेक्ट्रॉनिक सिटीचे टेंडर्स आता जे काम चालू दिसता न्हू आनी जे कंप्लीट जाला हे 2016-17 पयलींचे सगळे टेंडर्स। त्याच्या उपरांत एका रुपयाचो सुद्धा टेंडर जाल्लो दिसना, म्हणजे काम कांयच ना। आता आयकयात उदय मांद्रेकरान सांगिल्लें पुराण। वागाचे माजर कशें जालें ताणें बेस बरें सांगलां। पेडण्यां ताणें दिल्ली आश्वासनां कितली पूर्ण केल्यात तेवूय एक्टिविस्ट उदय मांद्रेकरान सांगलां। सध्या आमदार जो आसा जीत आरोलकर, म्हाका काय कळना तेचे, तेणी आज 1 वर्स तेका कंप्लीट जालें, पण तेणी ह्या प्रोजेक्टाक प्राधान्य दिवंक जाय आसलें। कित्याक इलेक्शना टायमार तो सदीच सांगतालो, जाहीर सभेक तेणी इलेक्शनाचें आश्वासन दिल्लें लोकांक की इलेक्ट्रॉनिक सिटी प्रकल्प आपूण पूर्ण करतले आनी मांद्रे मतदारसंघातली बेकारी सोंपयतलो। ह्या प्रोजेक्टान मेजर भुरग्यांक जॉब्स दितलो अशें तेणी आश्वासन दिल्लें। तेका लागून लोकांनी तेका निवडूनय दिलो, पण त्याच्या उपरांत तेणी कांयच करूं ना। तेन्ना तेणी सेकंड टायम चेअरमॅनाक घेवन येयलो, दोतर शेटयेक घेवन येयलो आणि तेन्ना दोतर शेटयेन सांगलां की फुडल्या 6 म्हयन्या भितर 1-2-3 प्रोजेक्ट सुरू जातले म्हणून। आयज 1 वर्स जावन गेला, त्याच्या उपरांत प्रोजेक्ट कांयच जावना। पण सांगपाची कॉमीक दिसता की आमदारान कोण तरी असो सकयलसून वयर वयतालो, वो वयरसून सकयल येयलो। पयले फावट रोहन खंवटेक घेवन येयलो मिनिस्टराक, दुसरे फावट चेअरमॅनाक घेवन येयलो। आतां म्हाका दिसता अधिवेशन जाल्या उपरांत तो 3रा सायड इन्स्पेक्शन करपाचो आनी त्या टायमार म्हाका दिसता तो आयटीच्या डायरेक्टराक घेवन येतलो असो दिसता। तर तशी त्याची ती दिसता, तो वयरसून सकयल येता, पूण इनपूट कांयच ना। परिस्थिती
ती इलेक्ट्रॉनिक सिटीन जातली. कित्याक तर इलेक्ट्रॉनिक सिटीचो प्रकल्प सुरू जालो सुद्दां न्हू फुडल्या 3 वर्सां उपरांत, जाल्यार टेक्निकल जॉब मेळपाक जे टेक्निकल कोर्सीस खंय आहात आमच्या भुरग्यां कडेन, फक्त स्वीपर आनी सेक्युरिटी गार्ड्स हेच जॉब आमकां हयसरूय मेळटले. कित्याक तर आमदारान ते करूंक जाय आसलें. आतां आमची ITI ची बिल्डींग आसा, तर ITIन हे कोर्सीस इलेक्ट्रॉनिक सिटीक जो मॅन पॉवर जो जे टेक्निकल कोर्सीस ते तेणी आतां करपाक जाय. आतां सुद्दां अधिवेशन फाटल्या अधिवेशनान तेणी तसं कांयच करूंक ना. आमची अपेक्षा आसली, आमी म्हणटाले की मांद्रे मतदारसंघातली सिंह गर्जना विधानसभेन गरजतली, पूण कालच्या विधानसभेन म्हाका दिसना सिंह गर्जना खंयची. म्हाका तेणी माजरा सारकें मेळ केल्या सारकें दिसलां. तेणी मेजर प्रकल्प जे आसले इलेक्ट्रॉनिक सिटी, तुवें आत्तां जे इन्फ्रास्ट्रक्चर हॉस्पिटल येदी व्हडली बिल्डींग थंय जाल्या थंय कांयच ना, तेच्या बद्दल कांयच बोलांक ना तो. आतां सुद्दां आमचे कडेन खूब अपेक्षा आसली तेचे कडेन की तेणी सांगलेलें की आपूण इलेक्ट्रॉनिक सिटी प्रकल्प फुडें वतले आनी मांद्रे मतदारसंघातली बेकारी सोंपयतले. पूण आतां आमकां भंय दिसता की एअरपोर्टार जी परिस्थिती जाली, आयुश्यान जी जाली तीच हय जातली अशी दिसता. कित्याक तर टेक्निकल एज्युकेशन खंय आहा भुरग्यां कडेन आमच्या, ते कोर्सीस ह्या वर्सा सुरू जावंक जाय आसले. 3 वर्सां उपरांत तो भुरगो शिकान टेक्निकल कोर्स घेवन बऱ्यापैकी टेक्निकल जॉब थंय मेळयतलो आसलो. पूण आतां हेची सुद्दां परिस्थिती तीच जातली. हय प्रोजेक्ट जातलो पूण जॉब्स मेळचे ना. स्वीपर आनी सेक्युरिटी गार्डूच उरतले आमचे. गोवा 365 खातीर पेडणेच्यान संदीप कामुलकार.